पुराय गोंयासयत हेर राज्यांनी फामाद आशिल्ल्या शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवीच्या वर्सुकी जात्रोत्सवाक 15 जानेवारीच्यान सुरवात जातली। हो जात्रोत्सव 20 जानेवारी मेरेन चालू आसतलो। तेन्ना समेस्त भाविकांनी व्हडा संख्येन देवीचे दर्शन घेवपाक हाजिरी लावची अशी विनवणी श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थानाचो अध्यक्ष कवेंद्र देसायान केला। शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवूळ म्हळ्यार धर्मनिरपेक्षपणाचे एक उदाहरण। कारण ह्या देवीचे जे भाविक आसा ते हिंदूच न्ही तर बाकी धर्मातले सुद्धा आसात। आमचे कुंकळीचे क्रिस्तांव देवीच्या हरेक उत्सवांत भाग घेतात आणि देवीक आपली मामाय सायबीण म्हणून मानतात आणि तिच्या भेटीक तेवूय पड बीड घेवन येतात। श्री शांतादुर्गा कुंकळी देवीची जात्रा ही गोंयभर न्हय तर गोंया भायरूय मोठ्या प्रमाणात फामाद आसा। ह्या वर्साक जात्रा शके 1945 पौष शुद्ध पंचमी म्हळ्यार 15 जानेवारी 2024 सोमाराच्यान सुरवात जाता। 15 जानेवारी 2024 सोमाराक पंचमीच्या दिसाक सकाळी देवीक महाभिषेक जाता। जातकूच मागीर विधीपूर्वक नमन जाता, जातूंत आमचे 12 वांगड्यांचे जे 12 वेगवेगळे प्रतिनिधी आसात ते जात्रेच्या नेमाक बसतात आणि जात्रेची सुरवात जाता। मागीर पालखी, जागर, आरती, प्रसाद जाता। 16 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध षष्ठी ह्या दिसाक सकाळी देवीक महाअभिषेक जाता। रातीन देवीची अंबारी रथांतल्यान मिरवणूक काढली वता। ताचे नंतर आरती आणि प्रसाद जाता। 17 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध सप्तमी ह्या दिसाक सकाळी देवीचो महाअभिषेक जाता। जागर, ऑर्केस्ट्रा, पालखी आणि देवीच्या फुलांच्या रथांतून फाल्यां 2 ते 3 वरां ह्या भितर मिरवणूक काढली वता। ताचे नंतर आरती, प्रसाद जाता। 18 जानेवारी म्हळ्यार पौष शुद्ध अष्टमी ह्या दिसाक सकाळी देवीक महाअभिषेक जाता। रातीन देवीची विजय रथांतल्यान मिरवणूक जाता। मागीर परत आरती, प्रसाद जाता। 19 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध नवमी सकाळी देवीचेर महाअभिषेक जाता। मागीर जागर, पालखी आणि 20 जानेवारी 2024 फांतोडेर सणान देवीची महारथांतून मिरवणूक जाता।